भायर जोर पावस येताना कसंजो हुनवनाची खाव्या म्हूण दिसता की आज आमी एका मसालांतू दुधनी पानाच्या पोडयेनी आंबट करता ती ह्या रेसिपी दोग जाणांक पावता. मुक्काल कप तांदूळ, अर्ध कप तुरी दाळी उदकांतू 1 घंटो तिंबोवका. काल कप उडीद तांबडे भाजून घेवका. हे ऑप्शनल उडीद घालारी चिकीचे पुरमोळ जाता. एक मिक्सींतू कलराक 4 ब्याडगी मिरसांगी, तिखसाणीक 2 गुड्डी मिरसांगी, थोडे चिंचाम आनी सोयी, चना कुडको हिंग, सोयी हंगा थोडे घालका. चड जाल्यारी ताल पित्ता. तांदूळ, तुरी दाळी, थोडे उडदाक रुचीक मीठ घालून तरी वाटून घेवचे. मसाला न करचे नाका. ताकत उडदा हुरण घालून सम बरसूचे. हंग मसालो चिकी मीठशे सुका. हांगा स दुधनी पान काढतस ताजे देंट आनी नार काढून घेवया. उडदा हुरण घालनंतर मसालो जिके सुके जाता तशें पळोवन उडदा घालयंती. मसालो मस्त ड्राय दवरचे नाका. व्हडली दुद्दे पानां दुखूनात मसालो लावच्याक सूर करचे. तशी हिची सणसणा पानां वयर दवरून घेवचे. दोन्ही साइड दुखून फोल्ड करून घेवन पानां मूळ दुखून गट्टी रोल करका. स पान दोन घेवन एक लॉळ केला. आती आमी सपूर कटकून घेवन तांदळा पिठींतू बुडोवन घेवचे. डाळ सम तापली नंतर एक ची पोडी घालून घेवया. मीडियम फ्लेमान तळका. 1 मिनिट नंतर उमटी घालून घेवया. चिकी सॉफ्ट जावक जाल्यार मस्त वेळ तळची नाका. कुरकुरी जावक जाल्यार चिकी चड तळ्ळा जाल्या. तेला सळसळी उणी जाल्या. आतां पोडी काडून घेवचे. एक लोळांतू 10 दुगून 12 पोडी जाला. तांच्या मसालाक 3 होड दुधा पान शिनून घालचे आनी सणसणा उंडकून घेवन हातांनी चट्टिकून घेवन पोडी तळ्ळा म्हणकी आंबट तळचे. हे आंबट तळतना गडबडी करनिशी हुगूर मीडियम फ्लेमान तळका. नाजाल्यार भितरी पीठशे वरता. ओटूची स आंबडो जाला. आमची वाचरीक सब्सक्राइब करें ती. वीडियो इष्ट जाल्यार लायक करून शेअर करें ती. टेक केअर. बाय.